हॅलो नमस्कार, तुमका समेस्तांक कार्मेल किरण युट्यूब चॅनलात स्वागत. आज आम्ही काही पैस वसना आहोत, आम्ही आमच्याच घरा असा. आणि आज आमच्या घरा विषयात तुमका सांगता, आमच्या घरा विषयात किती सांगचे म्हणून तुम्ही चिंतूं पुरो. आमचे घर म्हणजे खंचे, म्हणजे सिद्धकट्ट्याचे घर नाही, कार्मेल गुड्याचे भिकारनगट्ट्याचे घर कोब्यांत, तसेच आमचे पोनशेत, ह्या सगळ्या आमच्या घराच्या भोंवतणी कितें सगळें आसा, हांगाची हांगासो इल्लोसो इतिहास आनी आमचें जिवीत, ह्या विशयांत थोडी माहीत आनी थोडी बरी दृश्यावळी तुमकां दाखयता. आमच्या सांगात रावा, आमच्या सांगात या. आणि आज फादर रायन ना, तो तुमका या एपिसोडांत मेळचो ना, पूण आज आमच्या सांगात आनी एक मलगडो याजक आसा, आमचो मगासो फादर मायकल. फादर मायकल तुम्ही पळोवन असो पुरो, बारीक बरो शर्मा तो दिता. आज म्हज्या सांगात ब्लॉग करूंक म्हज्या सांगात आसतलो फादर मायकल. ही इज हियर फादर. येस, हाय म्हणा. देव बरें करूं. हाय, म्हाका आपयल्ल्याक बारी संतोश. आतां फादर, आमी आज खंय वसना, आमी हांगाच आसा. कित्याक आमी चिंतलें आमच्या घरा विशयांत इल्लेशें आमच्या विवर्सांक सांगया कितें सगळें हांगासर आसा म्हणून. आमी आतां आमच्या फाटल्यान तुमी पळयतात एक व्हडली इगर, एक चापल आसा, कोपेल. कोपेल ना गे हे कोपेल. कोपेला विशयांत तुमकां कितें कळीत आसा, सांगा पळय खंय कळीत आसा गे कोपेला विशयांत. 1957 इसवेंत हांव हांगासर इस्कॉलाचो भुरगो जावन आयल्लो. 1957 इसवेंत हांव हांगा इस्कॉलाचो भुरगो जावन बोर्डिंगाक आयल्लो. ते दळा हें कोपेल मात्र आसलें आमकां, आनी भोंवतणी सगळो लोक दिसपट त्या मिसाक येतालो. आनी ह्या कोपेलांत आमचें मागणें मीस बाळूक जेजूचें नोव्यान ते दळा सकाळीं एक मीस जावन करचें तें आमी सांजेर सुरू केल्लें. आनी त्या उपरांत लोक चड आनी चड वाडलो आनी चडलो, देखून कोपेलाच्या दोनीय कुशींनी आमी दोन विंगां काडलीं. ताजे उपरांत थोड्या 25 वर्सां आदीं कितें ही व्हडली इगर्ज बांदल्या. इतलें कोपेला विशयांत सांगीत. हें कोपेल आमचे फादर कॉन्स्टंटायन, फादर हर्मन, फादर बोनिफाश बराशो गोंयचो हांणी उबें केल्लें जावन आसा. 1947 वय त्या दळा उनांतलो हांव आयलो 1957 10 वर्सां उपरांत. 1947 हांगा अधिकृत परवानगी मेळ्ळी. 1952 हें कोव्यांत आनी आमचें घर कोव्यांत आनी हें कोपेल हांगासर स्थापन जाल्लें. म्हजे सवाल आतां पळय, हांगासर इतलें बरें कॅम्पस आसा आमचें. ओके, इतलें बरें कॅम्पस आसा न्ही गे, पुरो इंटरलॉक्स केल्यात आनी आंब्याचे रूख आसात. आंब्याच्या रुखाची काणी दुसरीच आसा, ती तुमी सांगू का मागीर जायते आंब्याच्या रुखाची काणी. वय वय सांगता. ओके, हांगा इतलो बरो कॅम्पस दिसता. तुमी येताना बॉर्डर जावन येताना म्हळ्यार हांगा बॉर्डर म्हळ्यार पयलें हें आसलें, बोर्डिंग बोर्डिंग आसलें, कोण देव पोण्याक पाळो दिवंक तयार आसात म्हळ्यार सेमिनारी घेवंक तयार आसा तांकां एक बोर्डिंग आसलें न्ही. नाही नाही, तें समान न्ही. आमी दोन तरांचे भुरगीं आसले, एक फ्री शिकताले ते कार्मेली जाता म्हणल्या बरवशान, आनी आमी पेईंग बोर्ड आसले. ओके, उपरांत आमी मस्त जावन पेईंग बोर्डच कार्मेलीत जाल्यो.
हमें सर्चे कलिंग म्हणल्यार हांगाचे मुखले कॅम्पस आज बरें सोबीत पळयतात पूण त्या वेळार तुमी आसतना हांगा कितें आसलें सांगा. हांगा आसली मुऱ्याची व्हडली व्हडली खडपां उजव्याक दाव्याक मुखल्यान फाटल्यान सगळ्यांनी. आणि फादर बनिपास बराशो म्हणलो नागप्प म्हणल्या त्या कस्तिक खामाच्या कुणबी जनांगाचो बोश तो ताका धरून तो हरी एका दिसा खडपां फुटयतालो. आमकां वॉर्निंग मेळटालें इस्कॉलांत तावन फाटी येताना पयस रावा पयस रावा म्हणून जेला तिणें कितें घालून. उपरांत आमकां दोन वर्सां भितर आमी पळयलें दोन वर्सां भितर आमी पळयलें हांगा भाताचे गादे जाल्यात आणसाचें थोट जालो वो त्या सायडीक आनी येणें तेणें आंब्याचे ल्हान ल्हान रूख लायिल्ले. कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन चेंज ऑफ द होल गुड्याचो संपूर्ण तरान परिवर्तन जालें चेंज जालें. आणि आतां पळयतना कोणाय कितें चिंतूंक जावचें ना. थोडे शेजारी आजून आसात तांकां तो उडास आसा. फादर आतां 1947 हे गोव्यांत मनशाक अधिकृत परवानगी मेळ्ळी आनी 1952 इसवेंत हांगा हे गोव्यांत बांदलें. ओके गोव्यांतांनी आमचें कॉपेल आशिर्वचन केल्लें. ते एक जण बिस्प आसले म्हणटा कार्मेलीत बिस्प बिस्प म्हणणार विकार पोस्तलेक म्हणटा हांव न्ही गे तांचे विशयांत काय सांगयात ते एक जण तांणी मस्तू कार्मेलीत मिशनरींक आमकां पयले कशें बॉम्बे कारवार आनी केरळा कोच्चीन आनी पुरा तशें मँगलोरांत हे कार्मेलीत मिशनरी आयले. प्रोपगंदा आनी भद्रवादाच्या संघर्श जाताना हांगा एकलो बिस्प आसा जेत्त म्हणून ह्या एक मंगलोरांत एक ठाणे जावन हांगासर बिस्प आसा जेत्त म्हणून एक तांणी चिंता पाठवून आपयल्लें. ओके तांतो तेंकांचे नांव सांगा पयलें. एक फादर एफ्रेम बिशप एफ्रेम पयलो वो आमचो बिस्प बर्नार्डीन. येस येस बिस्प बर्नार्डीन ताणें कार्मेलितांची वर्द माद्रींची वर्द घडून की ताणें हेल्प केल्लें म्हूण म्हाका उडास आसा. सेकेंड कोण उडास ना म्हाका सेकेंड फादर मायक बिशप मायकल एंटनी. मायकल एंटनी तिसरो एफ्रेम म्हजेच नांव आसा. ताणी एक सुमार 17 वर्सां मंगळुरांत सेवा दिल्या ताचे उपरांत बॉम्बेन सरलो. नेक्स्ट आसलो तुमी सांगले बरें मारी एफ्रेम. मारी एफ्रेम आमचे कार्मेल एसी अपोस्टॉलिक कार्मेल आनी भितरले माद्री तांकांय आपोवंक तांचे वरवीं आमचे कार्मेलीत जिवीत अंकवारी भितरी सभागिनी हो तेर्स आमच्या मँगलोराक आयलो. ते एक अमूल्य देणे म्हणयेत स्पेशली फॉर मँगलोरियन्स. मरियेचे भक्तीपण मरियेचे भक्तीपण बेंतीन वय आतां सगळे इंडियांत आसा. हरी एका भुरग्याक पयलो घुमगाराक ते बेंतीन दितात पूण तांकां दुगुत्त ना मस्तू जाणांक हे कार्मेलितांनी सुरू केल्ले देवस्पण. म्हळ्यार मंगळूर दिएसेसीक आध्यात्मीक जावन आनी आत्मीक रितीन एक बरी बुन्याद कार्मेलितांनी केल्या. 100% येस इवन एक सेमिनरी रुजायचे कॅथेड्रल सेमिनरी पहिल्यांची धाकटी सेमिनरी बरोबर आसना म्हाका कार्मेलितांनी सुरू केल्ले म्हणून म्हाका असे एक असे उड आसा. मागीर रुजाय कॅथेड्रल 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 एक कॅथेड्रल स्थानाक उभारलें त्या आमच्या आमच्या काळार आमच्या बिशप बर्नार्डिनाच्या काळार. सो आतां हांगा ह्या कॅम्पसाक व्हडले एक सखत आनी एक सोबाय म्हळ्यार हाला सांगा बळकाचें देवस्पण. सेकेंड फस्ट घालें ताचे पयलें तें आसचें पयलें आसलें हांगा श्रायण जावनच्या पयलें हांगा आसलें तुमी पळयलां तुमकां करता सगळें श्रावण जावनच्या पयलें आंब्याचे रूख आंब्याचे रूख आंब्याचे रूख तुमी पळय तुमी हांगा आमच्या वेळारच ते ताचे संशय आसले म्हळें तुमी ताज्या उपरांत पळयात इतले आंब्याचे रूख आसात. आंब्याचे रूख आंब्याच्या रुखाची स्टोरी आसतली तुमच्या लागीं थोड्यो आंब्याच्या रुखाची पोखरी पण जिली स्टोरी हा म्हणजे त्या जाला खंयची थोडे आंबे जाताले पोपाय वो तेने हाडल्यो ते सगळे खाण आमी बांयत अशें काटी हाडली तांतूं भितर रिगून बसून खंयचें हाडलें तें एकूड आसा ल्हानशें पोखरी पण. मागीर आंब्याचे सगळ्या शेजाऱ्यांक आमी आंबे दिताले आनी
मापळ्यांक कॉन्ट्रॅक्ट दिवचे म्हण नातले तितले मेळनातले. आतां दिता न्ही आतां हांवें आतां दरवस्त जातात तशें आमी दिता. आतांत आंबे हे रोख फालयला पळय वय ते एक ताजे एक फूल फालयला एक पयलींचे बरी येता. ते ऑक्टोबरांत आतां फालयल्यात आतां डिसेंबराक आंबे जातात पळय जानेवारी जाताना आंबे पिकवून जातात तांतू आनी दोन रुखात तांतू दोन बेळी जातात एक डिसेंबर जाताना जाता मागीर इल्लेशे जानेवारी फेब्रुवारी मार्च जाताना परतून सुरू जातात. फादर ही हांगा आसची आमी बसून आसची सुवात आमचे स्टेज कार्मेलगुड्याची स्टेज आनी कार्मेलगुड्यार सुमार 25-30 वर्सां थांब आमी नाटक केल्यात कळ्ळें की सुमार 30 वर्सां सर हर एक वर्सा आमच्या ब्रदर्सांनी नाटक केल्यात म्हणल्यार नाटक शेताक कार्मेल ताजी देणगी आसा 30 वर्सां लागीं लागीं न्ही तुमी आमचो नाटक केला तेदळा तेदळा ही स्टेज ना हांवें नाटक करूं ना धाकटी स्टेज कितें आसली हांगा आनी आय थिंक मेल्ले माठ मंत्रां पयलो नाटक पयलो नाटक म्हज्या अशें प्रकार आसा फादर रुडी फादर मॉनीज आनी ते सगळे आसले पयले ब्रदर जावन तांणी नाटक केल्लो तो पयलींचो नाटक. तुमी सुपिरियर जावन आसले आनी कितले वर्सां आसल्यात हांगा? हांव 3 वर्सां सुपिरियर आसलो 84-87 तेतून मात्र 87-86 बत्ती ब्रदर आनी हांव बारीक एकामेका कॉपरेशन करून दुदाचे इल्लेशे इनकम मेळटाले इल्ले माडांचे मेळटाले आमकां गोबर गॅस आसलो आनी सगळे ब्रदर तांतू मोठो सहकार दिताले आमकां ह्या आल्या सगळ्या कामांनी. तेदळ सेमिनारी घेताले पूण चड वेळ तांकां फ्री मेळटालो असलीं सगळीं कम्युनिटीची कामां करून. ही स्टेज तुमी आसताना तुमी सुपिरियर जावन आसताना आसली ही नातली अशी की धाकटी आसली आनी ताका ल्हानशें कोपेलां आसलें सॉरी पाकें आसलें आनी तांतू आमी नाटक करताले. मागीर म्हूण आसना म्हाका स्टेज भायर घालून करताले म्हण दिसता पूण असो विस्तार जागो नातलो. म्हणल्यार दुसरें हे गादेपर आसले न्ही गादे आसले गादे मागीर तांणी बरवले आनी आणसां लायताले पपया लायताले पूण इतली सोबीत स्टेज आनी अशें ग्रावंड नातले. सो हांगासर 2018 म्हणसर नाटक जाल्यात 1920 आतां 21 मोस्टली ह्या वर्सा नाटक आसूं पुरो म्हजेच ते 4-5 नाटक हांगा जाल्यात. वय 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 ते 21 ह्या वर्सा परतून नाटक आमी करचे म्हूण चिंतलां पळयां जाता जाल्यार तुमी सगळ्यान येचे. ओके शुअर शुअर म्हाका बारी एक खुशी. '68 हांव हांगासर कार्मेलीत जावंक जॉयन जाल्लो तेदळा हांगासर सगळे एक्टिविटी कांय नातिल्ल्यो. हांगा भितर रिकता आसतना हांगा गादे आसले म्हज्या उजवा कुशीक हांगा एक प्ले कोर्ट आसलो तेदळा ओकेशन आमी हांगासर आसले आनी छापल आसले आमचे जिजबळकाचे पुनक्षेत्र आनी प्रांतांतले हांगा पुरा आंब्याचे रूख येणे आसले आनी थंयसर मस्त लोक येनातलो मिसाक सकाळींचे थोडो लोक येतालो पूण जिजबळकाचे नव्यान आमी कर्नल्स आसले हांव पूण आमच्या शेजाऱ्या कडेन आमकां मस्त संबंद आसलो त्या वेळार कित्याक म्हळ्यार लोक हांगा शेजारा आमच्या सशेन येवन हांगा आमी हर एक वर्सा तांकां आंबे जाता आसतना आंबे दिताले हांव आनी तींकाली रांदल्यार ती आमकां दितालीं आनी आमच्या मदें एक बरो संबंद आसलो लोकां मदें आनीक कार्मेली पाद्र्या मदें माद्रेपा मदें. ह्या ओकेशन हांव पयलें हांव रिक्त आसतना पद पॅट्रीक डायरेक्टर जावन आसलो मागीर हांव ह्या जाग जाल्या उपरांत म्हाका पयले पटी हांगास डायरेक्टर जावन म्हाका केलो आनी त्या वेळार मस्त भुरगीं आसले चड न्ही एक 25-30 जाण ब्रदर्स आसले आमी हे भुरग्यांक न्हयसो आमच्या कोवेंताक बगर आमच्या कर्मेलितांक बगर आमी दुसऱ्यांकी त्या भुरग्यांक आमी
दुसऱ्या डिएसीसीक आमी धाडटाले हांव कलकत्ता डिएसीसीक या लखनऊ प्रत्येक जाऊन या दोन डायसिसांक जाय जाल्ले भुरगे हांगास जॉयन जाताले ते शिकताले पदवा हायस्कुलान शिकताले आनी थोडे आमकां कर्मिलितांगे शिकताले आनी अशें हें वोकेशन हांव मुखासून गेलें आनी एक तो एक बरो एक संदर्भ लोकांक भुरग्यांक पाद्री जावनसो आनी तांचे पैकी थोडे पाद्री जाताले थोडे घरा वताले फाटी पूण आमी तांकां शिकपा खातीर कुमो करताले अशें आमचें जिवीत जावन आसलें हांव हांगा शिकोवना हांव म्हजी धावी जावन हांव हांगासर पाद्र्याप जावंक आयलो ताच्या उपरांत आमी केरळा गेल्या फाटी आयल्या ते जाल्यार सडाव हांगाच्या पाद्र्याप केरळाचे आमचे सुरूचे पाद्र्याप पद इजिडियस आनी पद इग्नेशियस ते कर्मेलीत पयल्ले आमचे कर्मेलीत खोडियाळचे कर्मेलीत उरले पुरा केरळाचे हांगा आसले ताच्या उपरांत आमचो संघ सोडून आयलो आनीक सावेदो मैनोरा एम्बत वंदांत आमचें गोव्यांत आमचें नवें प्रोविन्स जालें कर्नाटका गोवा प्रोविन्स ताच्या उपरांत आमी मस्त मेहनत काडली आमचें गोव्यांत वाडलें ताच्या उपरांत हें पूण क्षेत्र आमी सुरू केलें लोक चड आनी चड येवंक सुरू जालो आतां ह्या वर्सा येवच्या वर्सा मार्चांत आमी मार्च 19th आमचे 70 आनी 75 इयर्साचे जुबल्यो आमी करूंक आमी निर्धार केला तुमी सकाळी येया आमचो पात्र घेया आनीक ह्या कोमेंता मरिपात आनीक ह्या जेजूबाळकाच्या पूण क्षेत्रा मरिपात जायत्या लोकांक बरेंपण मेळ्ळां तेंच बरें पळोवन आनी तें भक्तीपण वाडोवन दी म्हणून म्हजी आशा तुमकां समेस्तांक स्वागत आतां हांगा आमचे मॉनेस्ट्री आसा हाच्या फाटल्यान ते मॉनेस्ट्री थंय दिसता मॉनेस्ट्री सेंट जोझफ्स मॉनेस्ट्री आमचो पात्रोण कोण सांगा पात्रोण आनी सेंट जोझफ कित्याक सांजू जाय कार्मेलितांक सांजू जे एक विचित्र सांत विचित्र म्हळ्यार कश्टां दुकांत आसल्यांक आमकां वयर काडचो पयशे नातल्या वेळार आमकां खंयच्यान म्हणी इल्लेशें पयशे मेळटात आनी बें दिसल्या वेळार आमकां बें सगळें काडून उडयता आनी सांजू जे मागणें करूंक शिकयता मस्त उलोवच्यांक इल्लें उणें उलय इल्लें मौन राव म्हूण तेय शिकयता तो सायलंट मॅन तशें सांजू जे आमकां एक स्पेशल कार्मेलितां आनी ह्या कोयंता विशयान कांय सांगूंक आसा कोयंता विशयांत हे आदीन तावन आसले आमी तांतू आमी आनी पाशार जाताना आमी भक्तीपणान हात जोडून कशें पाशार जाताले कित्याक कार्मेलितांचो मोठ मॉनेस्ट्री म्हळ्यार प्रेयर सायलंस आनी एकेका फादराक पळयताना भायर येताना तो फादर कॉन्स्टंटायन लांब कडासो फादर हरमन ताका मॅग्नेटीक पावर आसलो तांकां सगळें पळयताना आमकां तो उदक पुळजा पळयतालो आनी एक उदक आसा आमी सगळे भुरगे बोर्डिंगांतले तो माथ्यार असो हात दवरतालो आनी चॅलेंज करतालो रिमूव माय हँड म्हणून कितले जाण आमी 10-12-15 जाण एक बोट लेगून ताका काडूंक जायनातलें ताज्या माथ्या वयलें तितलो तो पावर आसलो ताका आनी हांगा बडलाल मोटर्स म्हणटात पळय पयलें ताणे उदक दिलें ताका सुमार एक 60-70 बांयो ताणें ह्या प्रदेशांत पळयल्यात पळयल्यात आनी उदक तांकां सोदून दिलो ताजें नांव उडास ना कोण नाका आतां पूण हो जागो काण गेल्लो कोणें सांगा हो जागो काण गेल्लो तुवें सांगल्या त्या दोगांक कार्मेलितां न्ही पूण एक केरळा कॉन्स्टंटायन वय कॉन्स्टंटायन मार्सेल आनी हायसिंत पळय ते सुरवेक हारले मागीर एक ट्रिवेंड्रम प्रोविन्स असो कार्मेलीत ताणें येवन तें डीड आनी कर न पयशे फारीक केले बेल्जियन मिशनरी न्ही आमच्या कार्मेलितांनी पूण ताणें सुरवेचें कितें म्हणून तो लोकल मॅन हांगा आयिल्ले कार्मेलीत बेल्जियन बेल्जियन ताणें मेन ताणें केल्लें वय पूण ते जाला आमचें ट्रिवेंड्रम प्रोविन्सा मुखांतर हें आनी गोंया दोनी गोंयता तांच्या मरिफत जाल्ली आतां हो कार्मेल गुडो म्हणून नांव दिलें ताणी तसो म्हणून गे ना ना लोकांनी म्हज्या मेनली बिकॉज हांगा सगळो मुरो आरे त्या कार्मेलितांनी गुड्यार कित्याक गेले म्हणटाले त्या झाडां म्हळ्यार हांगा तावन आतां कितलो म्हणसर हो सगळो गुडोत काण गेलो कितें वय वय कंप्लीट गुडो तिशिल्ली सगळी सकयली कुसी कार्मेलितांच्या हाडली मागीर जायतो दुर्बळो लोक
तंका प्लॉट करून प्रॅक्टिकली तंका फ्री दिल्यात सगळे प्लॉट तंका सगळे प्लॉट मेनली तो नागप्पा म्हणल्याक म्हणजे इतले जाणी वा उरला ताजे प्लॉट अजूनही असा थंय ओके मागीर दुसरे कंचपद्र म्हणजे उडास येतो तुमकां कंचपद्र मागीर मागीर मंजुमेलचे आयिल्ले सुमार मंजुमेल प्रांसाचे म्हणल्यार ही मॉनेस्ट्री ट्रेंड्रम ते पाटी येताना बेल्जियन फादर मंजुमेलच्या हाताखाला आयली बोथ गोवा अँड हियर आणि मंजुमेलचे सुमारशे जण आसात सुमारे 15-20 जण आसात फादर विन्सेंट म्हणलो एक उडा आसा म्हाका तो विशेष म्हणल्यार आमकां भुरग्यांक तो वार्डन जावन आसलो बोर्डिंगाचो वार्डन आनी आमकां खरें खरें मॅजीक अशें शिकयतालो हांवें केलां तशें सगळो मुडो दांतांनी वयर काडचो वय तेदळ आतां सगळें गेल्या दांत पूण तेदळ हांवें मुडो उखल्ला ताणें शिकयला आनी एक केलां म्हळ्यार कलेक एक तें कलेक एक जड आहा तें पयलें कायजे तें दाखयत म्हाका जाय जाल्यार ताका नेल्लिकायच्या झाडा बरी पानां आसात तें पयलें तोंडांत घालून साबाचें बरें हें कर मागीर सगळो कोणची भितर घालून साबून कांय जायना आतां आतां नाका आतां दांत एक चार मात्र उरल्यात